1.5 म्हयन्यान तो दागो आला आता हांव खंयच्याच पार्टीचो न्हू भावा तूं इतली वर्सां मिनिस्ट्री आसा आमच्या क्वॉर्टरान तुवें कितले कामां केल्या म्हजे कडेन रिकॉर्ड आसा कितले भुरगे लागले म्हणटा ते हांव ते उलोवपाक येवं नाका उलोवपाक मागीर घरान येयले आता हांव तुजे कडेन कांयच वायटपण न्हू म्हाजो काका तुजो कार्यकर्ते हो पण आयज तूं अशें केलें कार्यकर्त्यांक तूं किंमतूच दिना जालें कोणाक हांव येयलो की जालें भाशण जालें की जालें आता प्रत्येक घरात नोकरी दिवपाक शक्य जायना कोण कोणाकच जावचें ना इवन फाल्यां ब्रह्मदेव सूद मंत्री जालो जाल्यार ताका शक्य जावचें ना उलोवप नाका म्हाका हांव ते उलोवपाक येवं नाका उलोवपाक मागीर घरान येयले आता हांव एग्रीकल्चर फॉर्मान आतां हें जाता इस्रायल प्रोजेक्ट जाता थंय आमकां क्वॉर्टर गांवच्या एका कोणाक जॉब गावतले काय कितें गावतले तो अजून तितलो चालीक लागू ना तो लागलो जर जाय जाल्यार आमचो जो शेती मंत्री आसता ताजे कडेन मुख्यमंत्र्यान मागणी करतलो की थंय जे कितें भुरगे लागता पळय ते आमच्या कोडाचेर दवरचे तो मेन भाऊ आमची जागा गेल्या ना कळना कामां एग्रीकल्चरान आता विश्वजीत राणे इतले पोस्ट भरले भाऊ पण आमच्या गावात जाऊन आमकां फायदो कसलो नाल्यार तो आमच्या गावात जाता ते बंदूच करूया कित्याक आमकां कोणाक जॉबूच गावना आमचे कितले भुरगे बेकार आसा हांव सांगता आयकय सरकारान तुजी ह्युमन रिसोर्स दुसरें तुजें स्टाफ सिलेक्शन आनी तिसरें जीपीएससी अशे 3 ते 4 माध्यमांतल्यान इवन पीडब्ल्यू सोसायटी अशे 4 माध्यमांतल्यान सरकारी नोकरी मेळपा संबंधीची तजवीज केल्या भावा तूं इतली वर्सां मिनिस्ट्री आसा आमच्या क्वॉर्टरान तुवें कितले कामां केल्या म्हजे कडेन रिकॉर्ड आसा कितले भुरगे लागले म्हणटा ते आता तुम्ही गावाचं लिस्ट पळय सांगा आमकां उलोवप नाका म्हाका हांव ते उलोवपाक येवं नाका उलोवपाक मागीर घरान येयले आता आता 1.5 म्हयन्यान तो दागो आला आता हांव खंयच्याच पार्टीचो न्हू म्हाजे तुजे कडेन कांयच वायटपण न्हू म्हाजो काका तुजो कार्यकर्ते हो पण आयज तूं अशें केलें कार्यकर्त्यांक तूं किंमतूच दिना जालें कोणाक हांव येयलो की जालें भाशण जालें की जालें तुम्ही एवरी टायम म्हाका विचारू नाका म्हणटा विचारल्या शिवाय लोकांक कळटलें कशें आता